म्हालगडे तियात्रिस्ट सेजर डिमेलो हांणी आयज तियात्र अकादमीचेर तरणाटे पुरस्कार भेटयले. क्रिस्टिना पूजा बाप्तिस्टा आनी नाजारेत कार्मो फर्नांडिसाक हाका ते फावो जाल्ले. पणजेच्या मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत ही कार्यावळ जाली. तियात्रांत वांटो घेवपी पयली अस्तुरी रेजिनाच्या जल्मदिसा निमतान हे पुरस्कार भेटयले. मिनेझीस ब्रागांझ सभाघरान हो सुवाळो जालो. आयज आमी रेजिना ही पयली वस्तोरी तियात्रांत वांटो घेवपी तियात्र सोबोवपी आजच्या जल्मा दिसाक आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला आनी ह्या प्रोग्रामाक आमी दोग जाणांक वेंचून काडल्यात आनी ताका आमी यंग अचिवमेंट हो एवॉर्ड दितात. कित्याक तेमी आमच्या कोंकणी पालकाचेर बरें काम केलेलें आसा. त्या पासत हो ताका आमचो तियात्र अकादमीचो एवॉर्ड फावो जाता. तशेंच हांगा प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसा जें आमी कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलेलें आनी त्या कॉम्पिटिशनाचे आयज कोणाक प्रायज मेळटात ती हांगासर सगल्यांक दिश्टी पडटले. तियात्र अकादमीच्या नांवान हांव सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आयज हांगासर रेजिना फेर्नांडीस ही जावन आसा पयली वस्तोरी कोंकणी पालकाचेर. तिचो जल्म दीस आमी तियात्र अकादमी मनयतात दर वर्साक आनी दर वर्साक ह्या दिसाक यंग अचिवर्स एवॉर्ड एक फिमेल कलाकार एक मेल कलाकार हांकां आमी आयज तांकां यंग अचिवर एवॉर्ड दितात. आयज बाब नाजरेत हो एक बरो म्युजिशियन मेस्त्री आनी बाय क्रोस्टीन कितलोच तेंप तें कोंकणी पालकाचेर ताणें आपलें योगदान दिल्लें आसा. तांकां दोगांयकूय यंग अचिवर्स एवॉर्ड फावो जाता. तेच परी आमची फाटीं कांताराचें दायज म्हणून आमी कंपिटिशन केलेलें ताचो आयज रिजल्ट हांगासर डिक्लेअर जाता आनी तांकांय आयज तांची नांवां फावो जातलीं. देखून त्या उपरांत आमचो म्युजिकल शो आसा ललित रवाचो जायतो लोक हांगासर हाजीर जाला. चीफ गेस्ट कोण आयच्या दिसाचो चीफ गेस्ट जावन आसा बाब सिजर डिमेलो. तुमी जाणात सिजर एक्स MS ऑफ तियात्र अकादमी एक फामाद तियात्रीज गोवा स्टेट एवॉर्ड विनर आनी गेस्ट ऑफ ऑनर जावन आसा बाय कार्मीन बार्बोजा जे जावन आसा खोडेगांत कलाकार कोंकणी पालकाचेर तें गेस्ट ऑफ ऑनर. आनी खंय जाता तो मिनेझीस ब्रागांझा हॉलांत आयज ही आमची प्रोग्राम घडोवन हाडला तियात्र अकादमी. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिग्स.